म्हजे कडेन 216 सुमार आतां पेंडींग आसा. हांवें एक 15 काय 16 एप्लिकेशनां डिस्पोज ऑफ केला आनी ती सगळे एप्लिकेशन आसा ती म्हणजे तांचे ते म्हणटा रेगुलरायज कर. तांणी आमचे कडल्यान परमिशन घेवंक ना, सर्वे ना, स्टेबिलिटी ना, कलर कोडिंग ना, कांय ना आनी ते बंचींग बांदलेले आसा. सो तांकां आमी सांगलें तुमी काडा आनी एका कलर कोडान घाला म्हणून. तांणी घालूंक नाका. सो आमी एज पर तांणी 5 वर्सां आमकां लायसन्स फी पे करूंक ना आनी आमच्या डॅमेज जाल्या तेजें आमी कंपन्सेशन मागलां. म्हणजे ओल्ड पोलार न्यू पोलार तांकां लागून आमकां सोडूंकूय मेळना. ते सगळें कंपन्सेशन घातलें आनी पेनल्टी सेपरेट घातली. ती तांकां सांगलें कित्याक 15 दिसांनी तुमी बाय शूड नॉट बी नाजाल्यार ताणें काडूंक जाय आशिल्ली नोटीस घातल्या. ताणें तेंय काडूंक ना. काडून ताणें नवो प्रोसेस स्टार्ट करपाचो म्हणजे नवे केबल घालपाक कसल्या कलराचो तो घालूंक ना. सो आमी ते डिसायड करता एप्लिकेशन. बट फाल्यां कोर्ट केस फाल्यां कोर्टान मॅटर जाता. सध्या तुम्ही 10-12 हे काढले आहेत सर शोकेस. काढत आसता आमी ते चालूच आसता. ते डेली 10-12 सगळे एकदम जायना न्ही. सो IT डिपार्टमेंटान सगळी एप्लिकेशनां म्हजे कडेन धाडल्या. आमी डिस्पोज किती असतील काढल्या दिवशी टोटल किती असतील? 206 पेंडींग आहा सध्या. ते आतां फाल्यां परवाच्यान म्हणजे डेली डिसायड करपाचें. सगळी एकदम 200 जायना. सो वी आर डिसायडींग. शोकस नोटीस दिले म्हणून रिवर्ट बॅक कोणी केला ना कोणेच रिवर्ट बॅक कोणें करूंक ना आनी कोणें काडूंकूय ना. रिवर्ट बॅक मागीर पयलीं काडचें पडलें न्ही. नाल्यार आनी ते खंय वता तातूंत थोडे तरी पे ताणें रिसीट दाखयलें ते म्हणपाक थोड्यांनी पे केला. सो हांवें म्हणलें रिसीट धाड ते मायनस करतले. 5 वर्साचे मिनिमम 2015तल्यान स्टार्ट जाल्ले ते थोड्यांनी पे केला. थोड्यांनी 2019 काय कितें करून आनी रिलायन्सान कितें म्हाका दिसता 47 पे केल्ले 2015 to 17. सो बाकीचे आता तुम्ही असेच काडटले म्हणटा. सगळ्याक काडचें पडलें न्ही पात्रांव. तशें कशें एकट्याक काडप आनी दुसऱ्याक काडप अशें जायना. BSNLचे कांयच ना. BSNLची फ्रँचायजी आहा. तांची नांवां दिल्या. BSNL आमी हें करपाक शकना कित्याक तांचें कांय ना. तांचे फ्रँचायजी आहा. ते फ्रँचायजीचें नांव घेता तांचे कितें तांचें आमकां कांय अजून अशें हें कांय ना. TV केबल ऑपरेटर सगळ्यांचे एकूच न्ही पात्रांव. कोणाक 300 रुपया पर पोल दी आनी काड. कोणाचे कितले आला तितले हांवें तांकां फायन घातला. ते शूड नाल्यार आमचे कडेन कितें ताजे कडेन रिसीट हाडा वी कॅन एक्शन केन्ना चालू जातले काडपाचे. एक्शन चालू केलें ताणें. केले चालू तुम्ही. करचेंच पडटलें एक्शन. आमी काय पोल काडपाचे तो बीन ओल्ड जाले ते पोल काडटा ते नवे पोल घातले आमी. सो ऑलरेडी चालू केले तुम्ही सध्या. ओल्ड पोलाचें एक्शन चालू जालां. नवे पोलाचे म्हणजे कितें पडपाक बीन आयला तांचे केस चालू आसा.